एकलोच आमचो सोमी. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो भावार्थ, एकूच आमचो भावतेस, एकलोच आमचो देव बाप, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपासान सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपोल हाडल्यान देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो भावार्थ, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देव बाप. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसचो. तुमकां देव कृपा दिवं. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत ई जेजूची व्होड आमी आयकतल्या. हांव धाक वेळ तुमी फांटे, मोज्यांत रिगून रावशात, बरी फळां तुमी दितल्या. आमी सगळीं किरीत भशेन आमच्या गोंयांत ह्या कठीण काळांतल्यान पासार जाता. सरभोंवतणी आमच्या दुयेंस, भिरांत, उचांबोळाय आमकां दिसून येता. ह्या वेळार ह्या जेजूच्या उतरांचो उगडास करुया. आनीक हांवें आनी तुवें ताका चिकटून रावून खऱ्या भावार्थाची फळां दिवंक जाय म्हूण मनांत हाडुया. अशें करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान दर एकल्याक आमकां कृपा आनी बोड मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया. हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून माग. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. आज साद्या काळाचो, आज पास्कांच्या काळाचो 5वो आयतार. देवाक दिनवासुया आनी म्हणुया. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सद पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासो आमी तुका वाकणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाचे शेले, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेन
Jesu Christa, eklos tu povit, eklos tu ईश्वर, eklos tu परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. फेलिक्स कार्मिनो गोन्साल्वीस आनी ताच्या कुटुंबांतलीं जीं मरून गेल्यात तांकां देवान सर्गीचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. जॉर्ज आनी प्रामिला फेर्नांडीस आज आपलो लग्नाचो दीस मनयतात. तांचेय पासत देवा लागीं मागुया. पियेदाद कुलासो आनी तिचो कुटुंब बरी भलायकी मागता. तांचोय उगडास करुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समारंभात तांचे पासत मागुया. जायतीं जाणां दुयेंत आसात. किरीत भाशेन एक कोवीड पिडेक लागून दुयेंत आसात. तांचे पासत आमी मागता. दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स जे कोवीड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात तांकां देवाची गोठाय मागुया. आमच्या नागवाच्या गांवां पासत मागुया. आमच्या गोंया पासत मागुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलें आनी तुजी आपणायलोलीं भुरगीं केल्यां. तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर खोनवालायेन दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणांचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. सावलू जेरुसल्यांत पावलो तेन्ना शिसांच्या जोम्यांक एकठांय जावंक प्रयत्न करतालो, पूण तीं सगळीं ताका भियेतालीं. तो खरेपणी एक शीस म्हूण सोत मानूंक तीं फाटीं सरतालीं. ताका घेवन बार्नबास धर्मदुतांशी गेलो आनी वाटेर आसतना सुमी ताका कसो दिश्टी पडलो आनी उलयलो आनी कितल्या काळजीदारपणान दमास्कांत जेजूच्या नांवान ताणें शुवर्तमान परगटलें हें सगळें ताणें तांकां सांगलें. तेन्ना सावलू तांचे बरोबर जेरुसल्यांत भोवूंक लागलो आनी हुर्बेन जेजूच्या नांवान प्रवचन करूंक ताणें सुरू केलें. पूण ग्रेक भास उलोवपी जुदेवां कडेन उलोवन आनी तांचे लागीं हुजत करतोच तांणी ताका जिवेशी मारूंक चिंतलें. हें आयकून भावांनी ताका शेजाऱ्याक व्हेलो आनी हांगा तावन ताका परत तार्सुसाक धाडून दिलो. आख्या जुदेयांत, गालिल्यांत आनी सामार्यांत पवित्र सभा सवस्थायेन जियेताली आनी सुमयाची भक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन बरोवन ती वाडत वेताली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतल्या. आनीकदां म्हणुया. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतल्या. ताची भक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पावतलो. गरिबांक दादोशी जाय सोर खावूंक जेवूंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं. ताची काळजां शांतीन जियोन सदांकाल. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतल्या. सगळीं प्रितूम शेकान शेक सर्वेस्पराचो उगडास करूं ताचे शीं परतून येतलीं. सगळीं राष्ट्रां मेलून ताका पांयां पडटलीं. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस. माथ्याक पावतलीं तीं समेस्त ताचे मुखार मान बागयतलीं. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतल्या. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बालां ताची चाकरी करतलीं. फुडल्या पिळगेक सर्वेस्पराची खबर परगटतली. आजून जल्मा येवंक नासलेले पोरजेक ताचें बरेपण अशें गाजयतलीं. हें सगळें केलें सर्वेस्परान. जबाब. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतल्या. वाग्योन स्वामाचे पयले चिटी वेलें वाचप.
म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय, बोगोर कोरण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमचे अंतस्कोन आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्यार लेगून हे एकेच कुणे वरवीं आमी स्वता प्रमाणे चलता म्हूण आमकां गमून येतले आनी आमचीं काळजां ताचे मुखार आमी शांत करतल्या, कित्याक देव आमच्या अंतस्कोना परस व्हड आनी सगळें ताका थावें. प्रितीच्या भुरग्यानो, आमचे अंतस्कोन आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा. कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचे कडचें मेळटाच, कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटाव आनी ताका मानता तें आमी करताव. ही तर ताची आज्ञा. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी बावार दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या त्या प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो. जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता. तो आमचे सवें जियेता म्हूण ही कुणां आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. जोय सर्वेस्पराक जोय, जोय सर्वेस्पराक जोय जोय, जोय सर्वेस्पराक जोय, जोय सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमी म्हणटा, म्हजे सवें रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रावतां. जो म्हजे सवें रिगून रावता तो सुबाम फलां दिता. जोय सर्वेस्पराक जोय, जोय सर्वेस्पराक जोय जोय, जोय सर्वेस्पराक जोय, जोय सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, हांव खोरी दाखवेळ आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सवें फळां दिना तो धोर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो धोर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां तें उतरां वरवीं तुमी निटोल जाल्यात. म्हजे सवें रावा आनी हांवूय तुमचे सवें रावतां. फांटो दाक वेळीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशीं फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हजे सवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायना. हांव दाक वेळ, तुमी फांटे. जो म्हजे सवें रिगून रावता आनी जाचे सवें हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता, कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजे सवें रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलोल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजे सवें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबाम फळां दिवची आनी म्हजे शीस तुमी जावचे. ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टांनो, जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत जायतीं आय एम सेयिंग्स आसा. गेल्ल्या आयताराक आमी आयकलां कोहे जेजू म्हणटा पळय तो, हांव बरो गवळी, आय एम द गूड शेपर्ड. आयच्या आयताराक, ह्या पास्कांच्या 5व्या आयताराक जेजू म्हणटा, हांव खोरी दाखवेळ, म्हजो बाप कुलवाडी आनी तुमी म्हजेर बावार दवरतलीं जावन आसात खांदे ओ फांटे.
जरी तर तुमी म्हाका चिकटून रावल्यारूच तुमी फळां दिवंक पावतल्या. आनी इश्टानो, आयच्या समाजांत, आयच्या ह्या काळार, आयच्या ह्या दिसा जेजूक चिकटून रावून ह्या भियेल्ल्या वातावरणांत, ह्या उचांबोड जाल्ल्या वातावरणांत आमी भावार्थाची फळां दिवंक गरज आसा. हाचे गोवाय जावं आयची वाचपां आमकां उलोव कोत्ता. आनी हो आमचो नियाळ फळां बरी जावपा खातीर हांवें खंय एक वाचलेली खबर तुमकां सांगता. एक भाग्यवंत मनीस आसलो आनी हो मनीस देवाक सारको लागीं आसलो. दिसपट्टी तो न्हंयचे देगेर बसून देवा लागीं मागणें कोत्तालो, नियाळ कोत्तालो आनी जायतो वेळ ओगेपणान सागतालो. थोडे भोव भुरगे ताची एक दीस फकाणां करूंक चिंतात आनी ते वेतात ताचे सरभोंवतणी आनी ताका डिस्टर्ब करूंक सोदतात, पूण तो डिस्टर्ब जायना. मागीर तातूंतलो एकलो थोरणाटो ताच्या फुड्यान वेता आनी मातशें मोस्कोऱ्यांनी म्हणटा, देवाच्या मनशा, म्हाकाय तुजे भाशेन देव मेळूंक जाय, म्हाकाय देवा कोणें कॉन्टेक्ट करून दी. थोडो वगत हो मनीस ओगेपणान आपले मागणें करीत रावता. पूण जेन्ना हो थोन्नाटो पोत्तून पोत्तून म्हणटा, तो ताचे तकलेक धरता आनी न्हंयचें उदक आसलें तितून ताची तकली सोकला पोंदाक उदकान घालता. आनी थोडो वगत ताका उदकान पोंदाक दवरल्या उपरांत ताका पोत्तून भायर काडटा आनी विचारता ताका, जेन्ना तूं उदकान भितर आसलोय इतलो वगत फडफडटालोय, कितें जाय कशें दिसलें तुका? तो म्हणटा, सुस्कार घेवंक जाय दिसलें, वारो जाय दिसलें, आनी कित्याचो उगडास येवंक ना. हेच भाशेन सगल्या वखदार, बऱ्या टायमार, वायट टायमार देवाचो हुस्को वो देवाक आपणावपाचो हुस्को तुजो जावपाक जाय. जेन्ना हें घडटलें तेन्ना म्हजे सरशी यो आनी हांव मागीर तुका देवा कोणें कॉन्टेक्ट करपाच्यो वस्तू सांगतलो. इश्टानो, पळयात, हो मनीस देवांत रिगून आसलो, जेजूंत घोडये रिगून आसलो आनी हाकाच लागून तो आपल्या जिवितान बरी फळां दितालो. आनी जो मनीस बेश्टोच ऑटोमॅटिकली पाकोंक सोदता, सारको खरोच जेजूच्या दाक वेळींत रिगूंक ना, ताचें इंटेन्शन वेगळेंच, तेन्ना तो फळां दिवंक पावचो ना. आज नदर मारल्यार गरज हा इश्टानो, जेजूंत रिगूंत रावून, भावार्थान खोल रावून ही भावार्थाच्या फळांची गोवाय दिवपाची. कित्याक सरभोंवतणी दूख, सरभोंवतणी दुयेंस, सरभोंवतणी उत्सांबोळाय, सरभोंवतणी भिरांत आयिल्ली आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत हांव म्हणटालो सुरवातेक, जेजू हें आय एम सेयींग, हांव खरी दाक वेळ अशें म्हणटा. आतां जेजूच्या टायमाच्या पालेस्तिनान थोडे भोव धाका मोळे आसले आनी जाणें कोणें तुमी धाका मोळ्यान पावल दवरलां, तुमची नदर रोखडीच दाको जाल्या ताचेर गेला आसतलें. कोणाची नदर त्या दाक वेळीचेर वचना, कित्याक दाक वेळीक न्हंय म्हूण पानां नात, न्हंय म्हूण फळां जायना. पूण ती दाक वेळ नासली जाल्यार ती फळां, ते हांदे आसचेच नासले. हो इस्रायल पोरजेचो लोक समजतालो आनी जें कितें ती समजतालीं तें तो घेता आनी आपले शीस जे ताचे बरोबर ह्या निमाण्या जेवणाचेर बसलेले तांकां हो निमाणो संदेश कहो दिता आनी म्हणटा, जरी तर तुमी, हांव ती दाक वेळ, तुमी म्हज्यांत रिगून रावतल्यात जाल्यारूच फळां दितल्यात. आनी एक टायम येता शिसांच्या जिवितान जेन्ना ते जेजूक चिकटून नासले, तेन्ना कितें घडलें काय? कोण कोण पळोवन गेलो, कोण कोण नेगार गेलो, कोणें कोणें ताका विकून दिलो, कोण कोण आनी कितें म्हणोंक लागलो. पूण जेन्ना ते चिकटून रावले जेजूक, ते भियेन आसतना पवित्र आत्म्याच्या बळान आख्ख्या संवसाराक गेले आनी जेजूक तांणी परगटलो, भावार्थाची फळां दिली. आयचें पयलें वाचप एकदम गरजेचें हो आयचो विशय समजूंक. भाग्यवंत पावलूची पोत्तणी जाल्या. दमास्कसाक क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवपाक वेचे वाटेर ताका क्रिस्त मेवलो
आनी तो क्रिस्ताचो जालो. क्रिस्त दाखवेळ आतां तो क्रिस्ताचो फांटो कसो बरी फळां दिवंक सोदता. वेगवेगळ्या सुवातेर वचोन क्रिस्ताक परगट करूंक सोदता. पूण जेन्ना तो हे सगलें घडोवन जेरुजाल्याक पोत्तून येता, जेरुजाल्याक आसलेले जेजूचे पाटलावदार भियेता. आनी कारण आसलें तांकां भिवूंक, कित्याक हो भाग्यवंत पावलू पयलो तांकां कश्टायतालो, तांकां पिडापीड दितालो, आनी सडनली जेजूची खबर उलोवंक लागला. आनी हाका लागून तांकां दुबाव येता. त्या वेळार थंय आसता बार्नाबास, जो आहलो एक कंपॅनियन, सहभागेली कोणाचो, भाग्यवंत पावलूचो. तो ताचे वतीन उलयता. तो सांगता खरेंच दमास्कसाचे वाटेक भाग्यवंत पावलूक क्रिस्त मेवला, आनी आतां तो क्रिस्तांत रिगून फळां दिता. आनी होच तो भाग्यवंत पावलू हूंय वचो, जे सुवातेर वचो, तो जेजूक परगट कोत्तालो. तुमकां दिसता ताका दुसरो लोक वयर काडी नासले म्हूण तो आदी कितें कोत्तालो पळय ते. एक पावटी दुसरे इगोज मातेचे वडील बसून ताका घोडे हे भाशेन फालां मारताले. पूण भाग्यवंत पावलोक हें आनी लागोना. आतां म्हाका जेजू मेवला, हांव जेजूंत रिगून हा, हांवें ताका परगटूंक जाय, भावार्थाची फळां दिवंक जाय. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत जुआंव आपले पयले चिटीन उगडास कोत्ता क्रिस्तांव मनशां. कितें उगडास कोत्ता? उगडास कोत्ता की आमी जावन हा जेजू क्रिस्ताची पाटलावदारां. आनी जेजू क्रिस्ताची पाटलावदारां म्हूण फकत तोंडान म्हणल्यार जावचें ना. आमच्या जिविताच्या कोरण्यांनी आमी तें दाखोड करूंक जाय. मानामेन पाळून आमी तें दाखोड करूंक जाय. जें कितें जेजून केलें, आनी जेजूच्या एका वडीचो तो उगडास कोत्ता. जें हांवें तुमचें सवें केलां तशेंच तुमी करूंक जाय. आतां हें जें जेजून केलें तो हें आमी करूंक जाय म्हणटा. आनी मागीर तुमी खरी जेजूची पाटलावदारां म्हूण दाखयतल्यात म्हूण उगडास आपल्या समुदायाक कोत्ता. पूण हें बेश्टेच घडटा काय? ना इश्टानो. फकत जो मनीस जेजू खरी दाखवेळ तातूंत रिगलोलो हा, जेजूंत रिगलोलो हा, तो भावार्थाची फळां दिता. न्हूच आपल्या उतरान पूण ohल्या मोगाच्या कोरण्यांनी. ताका लागून आयच्या दिसा जेन्ना ह्या जुआंवांच्या शुभ वर्तमानांतल्या 15व्या आवेस्वरांतल्या व्हडीचेर आमी नियाळ करता, थोड्यो वस्तू आमच्या जिवितांत उगडास येता म्हाका भाग्यवंत आगुस्तिनाच्या उतरांचो. भाग्यवंत आगुस्तीन हें म्हणटालो, आवर हार्ट्स आर नॉट एट रेस्ट ओ लॉर्ड अंटील दे रेस्ट इन यू. आमची काळजां तांकां थार ना. आमच्या काळजांक सुसेग ना. तुज्यान ताणी सुसेग, तुज्यान ताणी सवस्काय सोदल्या बगर. इश्टानो, आयच्या ह्या काळार, आयच्या ह्या दिसांनी ही उतरां थोडो भोव दिलासो, थोडो भोव भरवोसो म्हाका आनी तुका दिता. कित्याक हांव म्हणटालो ते भाशेन, म्हणत हा ते भाशेन उचांबोळाय सगल्याक, भिरांत सगल्याक, चिंतना सगल्याक, कितें जातलें तें सगल्याक आमकां एके भाशेन बार आमच्या माथ्यार आसा. आनी ह्या वेळार घडये हांव आनी तूं जेजून रिगून, जेजू म्हजो सोडवणदार, जेजू म्हजो देव, हें फकत मनान न्हू पूण ताणें सांगलां म्हूण करूंक प्रयत्न केले जाल्यार म्हाका घडये थोडो भोव बरवोसो मेवतलो. म्हाका घडये भावार्थाची नदर मेळटली. म्हाका घडये उजवाड म्हज्या उचांबोळ भिरांतीन भरलेल्या पावलांक मेळटली. इश्टानो, ही ती उतरां जेजू म्हणटा, हांव दाखवेळ, म्हज्यांत रिगूंत राव, आनी म्हज्यांत रिगून तूं रावलोय जाल्यार तूं फळां दितलो, भावार्थाची फळां. इश्टानो, आज ह्या भिरांतीन भरलेल्या वातावरणांत, आज ह्या उत्सांबोळ जालेल्या समाजाक ही भावार्थाची फळां गरजेची. तूं क्रिस्तांव मनीस, हांव क्रिस्तांव मनीस. वय आमच्याय मनान जाय तो बार आहा, आमच्याय मनान उचांबोळाय आहा, सरभोंवतणी आमच्या घडये दुयेंस आहा, म्हज्या फामिलीन घडये दुयेंस आहा. पूण जेजून जरी तर हांव रिगून रावलो, घडये हांव भावार्थाची फळां दिवंक पावतलो. आनी म्हाका पळोवन
तो मनीस जाका कितें कोच्चें तें गोमोना ताच्याय पावलांक उजवाड मेवतलो. दुसरी वस्त पळयात इश्टानो, ह्या काळार कोण कोणाचो खंय तावन कितें करून कोण आदार दिता तें आनी पळोवपाचें ना. हांव क्रिस्तांव मनीस जाल्यार म्हजो भावार्थ हांव जेजूंत रिगून हा जाल्यार म्हजो भावार्थ हांवें बऱ्या कोरिन्यांनी दाखोड करूंक जाय. आनी असल्यो दयाल कोरण्यो जायतीं जाणां तुमी कोत्तात. कश्टवतल्यांक कोण आदार दिवंक नाहलेल्यांक ह्या दिसांनी किरीत भशेन पावतात. हें दुयेंस मनशाक एक सुरो कोत्ता, हें दुयेंस फामिलींक एक सुरो कोत्ता, हें दुयेंस समाजांतलो तुका कुशीन काडटा. आनी ह्या वेळार उलो म्हाका आनी तुकाच न्हू, सगल्यांक आमकां घोडटा ते भशेन आत दिवया. जायतीं जाणां एक सुरी ह्या घरांत, तांकां एक फोन करुया, खबर घेवया. थोड्यांक नाका आपल्या लागीं उलयलोली ती एक सुरी रावंक सोदतात, तांचे बसत मागुया. दुसरे वाटेच्यान आनी कसले भशेन आदार दिवंक जाता जाल्यार पळोवया. ह्या टायमार जेजून जरी तो रिगून हाय तूं हीं फळां तुवें आनी हांवें दिवंक जाय. आनी निमणें पळयात, आयचे पयले वाचप आमकां सांगता जेजूची पाटलावदारां बिली. सावलू आदी पिडापीड दितालो आमकां, आतां तो जेजूची खबर कोत्ता. कितें जायते पावटी थोडे मनीस आमकां आदार दिवंक सोदतात, पूण आमचें चिंतप आदीं ताणें कितें केलेलें, आदीं म्हाका कसले त्रास दिलेले, आदीं ताचें जिवीत कसलें आहलें, तें सगलें बरें हा इश्टानो. पूण कोणाकूय जेजू मेळोंक सोदता, कोणाकूय कोणाच्याय जिवितान बदलणी जावंक सोदता शेकता. आनी जरी तर तो मनीस म्हाका आनी तुका आदार दिवंक सोदता जाल्यार हांव आनी तूं ताचो आदार घेवचो ना. पावलूचे वाटेन उलयलो बार्नाबास, हांव आनी तुंय अशें आयच्या काळार बरें करूंक सोदतल्या मनशांचे वतीन उलोवया. कित्याक घोडये आयज ते जेजून रिगल्यात आनी जेजूक ते परगटूंक सोदतात. जेजूक एके भाशेन रिगून रावून बरीं फळां दिवंक सोदतात. विशय आयचो म्हत्वाचो, आयच्या काळाक लागू सारको. आनी हो जेजू जो आमकां आयज शिकोवन दिता, थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. तशे लागीं आमी मागुया. सैबा, आमच्याय जिवितान तूं खरी दाख वेळ हें मानून घेवन तुज्यांत रिगूंत रावून ही भावार्थाची फळां दिवंक ह्या उत्सांबोड जाल्ल्या भिरांतीन बोल्लेल्या समाजांत आमकां शिकय. उबी रावया. सतमंता देवाक, सतपदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पितुमीच्या रुशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी समावलो. अंकवार मरे थंय सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्साद सोडलो, तो वेलो आनी ताका निकी पिलो, मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सतपदवेदार देवपाच्या उस्याक बसला, जिवे आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सवेक, भक्तांचो एकतार, पातक्यांचे मोगसोने, कुडीचें जेवणपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्मानी आनी हेर धोर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याचे प्रेरणांक उक्तें मौन दवरून आनी अडचण्या मदें आपल्या कोन्यांनी आनी शिकोवणेन भावार्थ्यांक जेजूचे गवाय जावंक सारको मार्ग दाखयल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. आमी पवित्र स्नान घेतोल्यांनी जेजूक गवायकी दिवंक आमची जबाबदारी वळखून पवित्र आत्म्याच्या बळान सदांच उर्बेवंत आसूंक आनी समाजीक तशेंच मानसीक निती खातीर झुजूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी
अदीक करून पवित्र स्नान घेतल्या भावा भयणांनी कसल्यो येवजण्यो फुडें काडटात तेन्ना जेजूचे शिकवण मनान दवरून त्यो काडूंक आनी पोरचेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. कोविड-19 पिडेक लागून जायतीं जाणां हॉस्पिटलांनी इलाज दिवंक तशेंच वॅक्सीन तयार करूंक जायतीं वावुरल्यांत. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना तांकां आपल्या वावराची कुशालकाय मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमचे फिरगोजेंत वावरूंक आनी गवायकी दिवंक आमकां सदांच उर्बा आसूंक आनी आमची फिरगोज भावार्थाचो फोलेर जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. सदपदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मनान आनी खालत्या खालसान कांय आमच्यो गोरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. दाना तोरेच्या वेळार गीत घेवया रुपें भांगार मागिनाय. रुपें भांगार मागिनाय, आको संसार तुजो सायबा, आमची काळजां तुका जाय, कशें भोंपून दिता तुका. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक हांव देता. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक हांव देता. म्हज्या भावा भयणानो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सोर्बेस्पोर मानून घेवन. सर्गीच्या बापा जेजू करी दाखवेड आनी आमी तिचे फांटे. हो आमचे मदें ताणें उपजयल्लो जिविताचो एक वोट ह्या बलिदाना वरवीं वाडय. हे परी आमची खालती भेटोवनी तुका मानो आनी आमच्यो दर दिसाच्यो चालत्यो साद्यो कोरण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फलादीक जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वकाली आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखणणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योदनान आदल्या योदनांक सुपुर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो ओतमो तुज्या हातांत वोपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासचा सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवेत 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बोला तुज्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच सुपवीत तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोर. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण ससूक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान धीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगोत. पातकांचें बोगसोने मेलच्या तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. भावार्थाचो गूट पुरगोटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरतो, तुझे पुनर्जीवन आमी पुरगोटा, तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची आनी किरीत भशेन फेलिक्स गोन्साल्वीस आनी ताची घरची जी मरून गेल्यान तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोरुमतेल्यांची, लग्नाचो दीस मनयतेल्यांची किरीत भशेन प्रमिला आनी जॉर्ज फेर्नांडीस, बरी भलायकी मागतल्या पियेदाद आनी ताच्या कुटुंबाची, दुयेंत आसात पळय तांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माय संगती, तिचो पोती बागेवन जुसे, बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणात सदपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आदल्या मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो ग्रास समकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मोगोस आनी आमकां टलनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुती सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवोगी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुविया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुवेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवोत चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर.
देवाचे शेळी संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुवावी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जायतीं जाणां आमची भावना यूट्यूबार ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे बसत आमी ओत्मीक कोमिन्यावांचे मागणे करुया. म्हज्या जेसू म्हज्या जेसू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान संस्कारान तूं सोद्दां तूं सद्दां आजीर आसाय म्हूण आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू. मोग करतां जेसू. आनी तुका आनी तुका म्हज्या ओतम्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक तुजें भोव अमोली मास रोगोत मास रगत म्हज्यान म्हज्यान शेवूंक शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओत्मीकपणान तरी ओत्मीकपणान तोरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजान तूं आसलोल्या परी आसलोल्या पोरी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां. वेंग मारतां. आनी सगलोच आनी सगलोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवोडटा. एकवटां. तुजे सरशिल्लो तुजे सोशिल्लो खडसरूंक कोडसरून म्हाका म्हाका खदींच कधीच निर्मू नाका. निर्मू नाका. आमेन. आमेन. सोमी म्हणटा हांव कोरी दाखवेळ आनी तुमी तिचे फांटे. जो म्हजे भितर जियेता आनी जाचे भितर हांव जियेता तो सुबाम फळां दिता. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. खनवाल्या बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें. आमच्या आदली पातकी चालींक फाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. मातशे बसात. गेल्ल्या आयताराक तुमचें धर्मदान जालां. 25 तारखेर एप्रिलाचे 11,110 रुपया, ₹11,110. त्या दिसा कलेक्शन बॉक्सान गरिबां खातीर कोणे एका कवरान घाल्यात 500 रुपया. तुमच्या उदारपणा खातीर कालसंतान तुमकां दिनवासता. ह्या सुमानान इगोचे खातीर तुमची मोगाची भेट माउंट मेरींतल्या एका भयणीन दिल्यात 5,000. सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तिचेर, तिच्या कुटुंबाचेर, वावर धंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. नागवाच्या म्हज्या फिरगोसकारांनो, बरे भशेन सुरक्षीत रावात. देवाच्या आशिर्वादान बरोवन रावात. स्टे सेफ, स्टे ब्लेस्ड. जांकां कोणाक दुयेंस जाल्लें आहा तांकां देवाचे पेकोवणेचो हात बेगीनूच लागो. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आनी आसूं. सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात
क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार शेवटाक गीत घेवया. देवाक दिनवास. देवाक दिनवास, देवाक आर्गा, जेजू सोंगी आमकां विजय. देवाक दिनवास, देवाक आर्गा, जेजू सोंगी आमकां विजय. जेजूचो परमोल आमी सगळे कडेन शिपडत वेता. जेजूचो धूप आमी नवे जिवीत दिवूंक लासता. जेजूचो परमोल आमी सगळे कडेन शिपडत वेता. जेजूचो धूप आमी नवे जिवीत दिवूंक लासता. देवाक दिनवास, देवाक आर्गा, जेजू सोंगी आमकां विजय. देवाक दिनवास, देवाक आर्गा, जेजू सोंगी आमकां विजय.